प्रेज द लॉर्ड. आयज आमी केरीत भाशेन देवाच्या मुखार, जेजूच्या मुखार देवाक दिनवासुया, आर्गां दिवया, सगळे बरेपणा पासत. आनीक आयचें एडोरेशन मातशें वेगळे तरेन जातलें. आयज घडये आमी चडशीं उलोवची ना, पूण थ्रू द साम्स आमी स्तोत्रांतल्यान देवाक आर्गां दितले. आमचे लागीं सगळ्यां लागीं स्तोत्राचो बूक ना, म्हणटच चडशीं हांव म्हणटलों पयलीं, म्हजे फाटल्यान तुमी ती म्हणची. सगळ्या बरे देण्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी तुमकां केरीत भाशेन हें मागणें सुरू करचे आदी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, आनीक देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. आनी केरीत भाशेन आय वूड लायक टू एप्रिशिएट तुमी जें धाडस दाखयलीं, जी करेज दाखयली उबी रावपाक स्वता पासत, आनीक आमच्या भावार्था पासत. आनीक देव आमचे बराबर सदांच आसा, तो आमकां केन्नाच साणिना. म्हजो रेतीर आतां हांवें केला ह्या दिसांनी 3 दीस 4 दीस, तेन्ना केरीत भाशेन ही सगळी कृपा देवाची आमचे बराबर आसा, ती हांवें केरीत भाशेन चाखल्या आनी तुमचेय वरवीं चाखल्या. तुमचे देवाचो आशिर्वाद मागता. आनीक ह्या मागण्यांत आतां आमी वांटो घेता आसतना सगळीं काळजांत तावन देवाक दिनवासुया. आनी तो सदांच आमचे बराबर आसा, सदांच आमकां राखता, सांबाळटा. ह्या पासत आमी कोणाकूच भिवपाची गरज ना. हें आमी जेजू मुखार ह्या वेळार आमकांच सांगुया आनी भोगुया. करूया R12. जेजू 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 जेजू, शांतीची तुजोर आमचे भितर, शांतीची तुजोर आमचे भितर. सदांच ती वावडी वावडी दवर, सदांच ती वावडी वावडी दवर. जेजू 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 जेजू, काळजाची शांती आमची शक्ती, काळजाची शांती आमची शक्ती. दिसराती आमकां आमकां तुदी, दिसराती आमकां आमकां तुदी. जेजू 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 जेजू. बापाची शांती आमचेर रोखय, बापाची शांती आमचेर रोखय. झुजाची मोडां मोडां उबोय, झुजाची मोडां मोडां उबोय. जेजू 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 जेजू. शांतीच्या रस्त्यार आमकां चलोय, शांतीच्या रस्त्यार आमकां चलोय. सासणाची शांती शांतीक पावोय, सासणाची शांती शांती
जेजू ह्या मुखार ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. शांतीची जोर उजवाडाचो उजवाड सगल्या संवसाराचो दोनी देवाचो एकलोच पूत ह्या उड्याच्या रुपान भोवपवी संस्कारान आमचे मुखार आजीर जाला. ताचीच रोचना आमी ताचे मुखार आमी आयल्या. तो आमकां सांबाळटा, राखता, पोसता. तो आमकां धीर दिता. तो आमचे पासत बापा लागीं प्रार्थना करता. आमकां सगल्यांक ह्या वेळार आपले आश्वासन तो दिता. ताका रूप पडूंक आमी खेरीत ताची विचून काडलेली बोरसां भागी. ह्या वेळार आपुणूच आमचे मुखार आयला. आमकां वेळ दिवंक, आमकां आयकूंक, आमचे मागणे स्विकार करूंक, आमची वाखाणणी जर ताका आमी दिता तो वाडोना, ताची तुस्तूय वाडोना, पूण आमी ताची पाटलावदारां कशी ताका वाखाणटा, ताची तुस्त करता. सगळी खालतिकायेन त्याच सोम्याक आमची मान भागोवन ताका आमचो नमस्कार किरीत भाशेन ह्या आमच्या दुनियाक आनी आमच्या देवाक ह्या वेळार आमी करुया. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him. In His presence safely live. सगळी म्हणूया. देवाक आमची मान भागयतना आमची आखी जीण ताच्या पांया तळा दवरुया. ताचे विरेन ताचे बगोर आमी कांयच न्हय. आख्खे आमचे जिवीत ताच्या पांया तळा आमी दवरुया. कित्याक तो आमचो सोमी, तो आमचो रोचणार,
तो आमचो धोनी. ह्या आमच्या दुनियाक खेरीत भाशेन येवकार दितना आमचे जिवीत सोम्या तुज्या पांया तळा आमी दवरता. जिवितान येतले दर एक घडीता आमचेर येतले दर एक आटे बिटे त्रास, आमच्या जिवितान येतली दर एक खुशालकाय तुका अर्पिता आनी परतून एकदां सोम्या वाकाडून आमी म्हणटा, I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. Arga tuka Jesu dinvas tuka, arga tuka Jesu dinvas tuka, moima tuka. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, all done, Munia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I surrender, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, you're my Lord and my Savior. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. Thank you, Lord. You are my Lord and my God. Thank you, Jesus. You are my rock, my shield. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. You are my protector, my rock. शांती सोम्या पळोवया, सगळे मन धरुया, ओकेपणान सोम्याक पळोवया. सोमी म्हाका पळयता, हांव सोम्याक पळयता.
केदो व्हरतो देव आमचो. How great art thou, O Lord. How great are thy works. सगल्यो तुज्यो करण्यो आनी सगलो तुजो वावर अजापांचो खूब व्हरतो. तुजी रचना आमी धन्या आनी आमकां तूं केदींच साणिनाय. सगल्या वेळार तुजी नदर आमची. तुका दिनवासूंक आर्गां दिवंक, तुजी महिमा गाजोवंक तुजे परजेक न्हू फावो करताय. तुजी तुस्त करूंक वाखाणूंक तूं आमकां जायतीं कारणां दिताय. कित्याक तूं व्हरतो देव. सगली महिमा तुका एकल्याकूच फावो. कित्याक तूं एकलोच खरो जिवो देव. तुजे बगर देव ना. सगले तुजे रचनी बो करून तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तुज्या पाकोट्याचे सावळेन तूं राखताय, सांबाळटाय. तुजेशी येतल्यांक तूं केन्नाच पोरो घालिनाय. तुजे पासत उबी रावतल्यांक तूं केन्नाच आड पडूंक दिनाय. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend indeed. You are my God. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend indeed. You are my God. I will worship you with all of my heart. I will sing your praise. I will praise you, Lord, with all that I am. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Yes, Lord. Here I am to praise you and to thank you and to proclaim your goodness. Here I am at your feet, surrendering myself to you, surrendering myself to your protection. तुझे मुखार दुनिया ह्या वेळार आमी जण एकलो आसाव आमचें जण एकल्याचें जिवीत घेवन आमचो अखंड भावार्थ घेवन जो तुजे विरेन पोलको
तुजेर भावार दवरून तुका वाखाणूंक स्तोत्रांतल्यान तुज्या वेंचून काडलेल्यांनी तुजी वाखाणणी केली. हीच स्तोत्रां घेवन आमी तुजी वाखाणणी करता, तुजें बरेपण मानून घेता. तुका वाखाणून दिनवासून ह्या स्तोत्रांचेर हो ल्हानसो नियाळ आमकां करूंक दुनिया फावो कर. तूं आमचे लागीं उलय, तुजो संदेश आमकां दी, तुज्या उतरान आमकां मजबूत कर, तुज्या उतरान आमकां घोटाय दी. पयलें स्तोत्र सुरवात करता किरीत भाशेन. मनशा मुखार दोन वाटो आसा, खंयची वाट हांव वेंचून काडटलों. Psalm number 1. As we read through, let our focus be on Jesus, the Son of God, who has come to redeem us, our Savior and our Lord. Happy indeed is the man who follows not the counsel of the wicked, nor lingers in the way of sinners, nor sits in the company of scorners. But those whose delight is the law of the Lord, and who ponders his law day and night. He is like a tree that is planted beside the flowing waters, that yields its fruit in due season, and whose leaves shall never fade, and all that he does shall prosper. Not so are the wicked, not so. For they are like winnowed chaff, shall be driven away by the wind. When the wicked are judged, they shall not stand, nor find room among those who are just. For the Lord guards the way of the just, but the way of the wicked leads to doom. दोन वाटो. देवा मुखार प्रामाणीक जाव, ओ देवा मुखार नश्ट जाव. दोनूय विचून काडूंक आमकां सत्य आसा. वी हॅव फ्रीडम टू चूज. पूण जी वाट आमी विचून काडटा ताका परिणाम आसा. देवा मुखार प्रमाणीक जावंक विचून काडटा तांचे बराबर देव सदांच आसतलो, केन्नाच सोडचो ना, राखतलो, सांबाळटलो, बरेपणाक पावयतलो. खोटेपणां विचून काडटा, काळोखाची वाट विचून काडटा, ताचें निसणपण करतलो. हें आमचें जिवीत भावार्थाचें जीव. तोच आमचो सोडवणदार, तो आमचो राजा, तोच आमकां राखून सांबाळून दवरता. दुसरें स्तोत्र हाची खबर आमकां करता. The second psalm reminds us that he is our Messiah, our King and Conqueror, and the rulers of the earth join forces to overthrow Jesus, but your power reigns.
The second Psalm. Why this tumult among nations? Among peoples, this useless murmuring. They arise, the kings of the earth, princes, plot against the Lord and his anointed. Come, let us break their fetters. Come, let us cast off their yoke. He who sits in the heavens laughs. The Lord is laughing them to scorn. Then he will speak in his anger. His rage will strike them with terror. It is I who have set up my king on Zion, my holy mountains. I will announce the decree of the Lord. The Lord said to me, "You are my son. It is I who have begotten you this day. Ask, and I shall bequeath you the nations. Put the ends of the earth in your possession. With a rod of iron you will break them. Shatter them like a potter's jar. Now, O kings, understand. Take warning, rulers of the earth. Serve the Lord with awe and trembling. Pay him your homage, lest he be angry and you perish. For suddenly his anger will blaze. Blessed are they who put their trust in God." सुभागी तूं, जरी तुजो विश्वास देवाचेर आसा. सुभागी तूं, जरूय तुज्या देवा मुखार तो सरपडटा. सुभागी तूं, जरी तर तुजो भावार धडवड ना आनी तुज्या एकाच खऱ्या जिव्या देवाक परनिपाट करता. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance whenever I am afraid. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. आमचो देव सूर पदवीदार, तोच आमकां राखता सांबाळटा.
ओय तो आमकां राखता सांबाळटा आनी ताचेर विस्वास दवरतात ती सुभागी. ताच्या हातान ताच्या गोपान सुरक्षा तांकां फावो जातली. दे वील फील सेफ. तिसरें स्तोत्र खेरीत भाशेन हीच सुरक्षा आमकां दाखयता. फील सेफ इन हीज हँड्स. आमची नदर जेजूचेर दवरुया. फील सेफ. भियेनाकात, हांव तुमचे बराबर आसा. संवसार सोरोपर्यंत ओय हांव तुमच्या सांगाता आसा. खेरीत भाशेन ही देवीक सुरक्षा ह्या दिसांनी आमकां फावो जाल्या. संवसाराच्यो पदव्यो आमचेर कितल्योय आड वचूंक सोदीत, तो आमचेर वायट येवंक दिवचो ना. He guards us, He protects us. As the psalmist prays, we pray with the psalmist in Psalm number 3. How many are my foes, O Lord? How many are rising up against me? How many are saying about me, there is no help for him in God? But you, Lord, are a shield about me, my glory, who lift up my head. I cry aloud to the Lord. He answers from his holy mountain. I lie down to rest and I sleep. I wake, for the Lord upholds me. I will not fear even thousands of people who are ranged on every side against me. Arise, Lord. Save me, my God. You who strike all my foes on the mouth, you who break the teeth of the wicked, O Lord of salvation, bless your people. आमची नदर जेजूचेर दवरुया. बघुया ताची सुरक्षा. तो सगल्या वेळार आमकां आसरो दिता. आसरो दी देवा, दिपय म्हाका घालून तुज्या पांवड्या सावळी. आसरो दी देवा, दिपय म्हाका घालून तुज्या पांवड्या सावळी. तूंच म्हजो ओर्वो आसो, तुजेरूच भार येता. दुस्मान वेळो घाता तेन्ना, वाटाय म्हाका तारणां. आसरो दी देवा, दिपय म्हाका घालून तुज्या पांवड्या सावळी. आसरो दी देवा, दिपय म्हाका घालून तुज्या पांवड्या सावळी. ओपारता तुज्या नांवान,
आमची नदर जेजूचेर दवरुया. ओगेपणान ह्या वेळार तुजे मागणे ताका उबार. आमचे लागीं उलयता. स्तोत्रांतल्यान किरीत भाशेन ताचे लागीं आमी उलयता. Into your hands, O Lord, I commend my spirit. जेजूची उतरां कोश्टाच्या वेळार, जेजूची उतरां एकसुऱ्या वेळार, जेजूची उतरां निराशीपणाच्या वेळार, जेजूची उतरां बापाचेर बोरवोसो धरून म्हणटेली बोरवोशाची उतरां. Into your hands, O Lord, I commend my spirit. Eli, Eli, lama sabachthani. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या दोनया, कित्याक म्हण तुवें म्हाका सांडूय. एकसुरपणान कोण सांगाताक नासलोले वेळार होच जेजू देवाचो पूत जावनय उलासता. काय बरें तें गायोन आमकां सांगता, देवा तुजे दौलतीची हृदय खोलाय कुशी सांगची. नोकळो हांव ही कुशी ती खोलाय, न्हय म्हूण ताची हृदय हांव नको. तुजी जाणवाय सोम्या म्हज्या मनांत थाव ना. तुजें गिन्यान म्हज्या गिन्याना परस व्हड, तरी सोम्या म्हज्यान कांयच करूंक जायना तेन्ना तुजी दौलतीन तूं म्हाका तुज्या पाकट्यान सांबाळटाय. देवा तुजे दौलतीची हृदय खोलाय कुशी सांगची. जायते फावटी म्हज्या मनाक तार ना, म्हजी चिंतनां घुस्पोतात. ह्या वेळार जेजू कोश्टवतना खुर्सार मोरचे न्हू आदी म्हणलेली उतरां उडासता. Into thy hands, O Lord, I commend my spirit. कितली व्हड हृदय तुजी. तुवें आमकां हो सोमी दिलो, ही दौलत तुवें आमकां दिली. पिशी आमी उडकूंक पावली ना. तूं सायबा आमचो दोनीक, तूं सायबा आमचो राखणदार. जायते फावटी मनांनी आटापूंक जायना. जशी पिलांक आपल्या पांगटान एक कोंबी सायबा लिपोवन दवरता सगल्या वायटांतली, तूं आमकां तुज्या हांक्यान, तुज्या मोगान, तुजे बेगेंत आमकां लेगयताय. आमचेर एक खरोच लेगून येवंक तूं दिनाय सोम्या. आमच्या गुन्यांवान कुडीक येता जाय. देवा तुजे दौलतीची हृदय खोलाय खोशी सांगची. आमी गायन घेवया Q7, पेज नंबर 169.
ताको सोदून काढू तुझी चिन्हा तुझ्यो मांडू कोणा ताको सोदून काढू तुझे तोर मोग जाणो जालो कोण तोर आसोत रोजना मोदे तुझो दोन एकदां जालो सोर मेळोन मनीस पडलो तुझे पुढचे नागे दिले तुका तेणे दिला कोणे तुझे पुढचे नागे दिले तुका तेणे दिला कोणे. पांचव्या स्तोत्रान आमचे मागणे सकाळचे सकाळी सुरू जाता देवा लागीं आधार मागून. पांचव्या स्तोत्रान आमी आमकांच देवाच्या हातान भेटयता तेन्ना देव आमकां मानून घेता. And together with the psalmist, we pray in the Psalm number 5. To my words give ear, O Lord. Give heed to my groaning. Attend to the sound of my cries, my King and my God. It is you whom I invoke, O Lord. In the morning you hear me. In the morning I offer you my prayer, watching and waiting. You are no God who loves evil. No sinner is your guest. The boastful shall not stand their ground before your face. You hate all who do evil. You destroy all who lie. The deceitful and bloodthirsty men the Lord detests. But I, through the greatness of your love, have access to your house. I bow down before your holy temple, filled with awe. Lead me, Lord, in your justice. Because of those who lie in wait, make clear your way before me. No truth can be found in their mouths. Their heart is all mischief. Their throat is a wide open grave. All honey their speech. All those you protect shall be glad and ring out their joy. You shelter them, in you they rejoice. Those who love your name, it is you who bless the just man, Lord. You surround him with favor as with a shield.
आमचे मागणे आमी देवा लागीं चालूच दवरता. मणिपूर ह्या स्टेटान लोक रडटा, आजून रगत व्हांवता, आजून जीव काडटा. ही परजा आपले दिमेर रावन मागता देवा लागीं आजून. तांचे बराबर आमी एक जावया. तांचे मागणी, कश्टवतल्या मनशांचे मागणी जेजू मुखार उबारुया. खेरीत भाशेन स्तोत्रकारा बराबर 6व्या स्तोत्रान कश्टवतल्या मनशाचे मागणे ताची काकलूत मागून आमी उबारुया. Psalm number 6. You can repeat this after me. म्हजे फाटल्यान तुमी व्हडल्यान तें उच्चारचें. Lord, do not reprove me in your anger. Punish me not in your rage. Have mercy on me, Lord. I have no strength. Lord, heal me. My body is wrecked. My soul is wrecked with pain. But you, O Lord, how long? Return, Lord. Rescue my soul. Save me in your merciful love. For in death, no one remembers you. From the grave, who can give you praise? I am exhausted with my groaning. Every night I drench my pillow with tears. I bedew my bed with weeping. My eye wastes away with grief. I have grown old, surrounded by my foes. Leave me, all you who do evil, for the Lord has heard my weeping. The Lord has heard my plea. The Lord will accept my prayer. All my foes will retire in confusion, foiled and suddenly confounded. ह्या वेळार जेजूच्या उतरांचेर आमचो नियाळ करूया. शुभ वर्तमानान जेजू आमचे लागीं उलयता. ह्या शुभ वर्तमानाची उतरां आमच्या काळजाक संतोष दिवं. शुभ वर्तमानांतलीं उतरां ह्या वेळार आमच्या कानार सादता आसतना आमची नदर जेजूचेर दवरुया. ताचें उतर आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू तुमचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोड सोरून गेलो
आनी कानाचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उवेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कोर. म्हजे दुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शिस्ताचे कडेन अशें प्रातून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पाडून मुडय, म्हाका फकत इस्रायलाच्या गोंडण्याच्या सांडलोल्या शेळयां सोशी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपोटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेसावेले दोरनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाडून जेसून तिका म्हणलें, आगी वोड तुजो बाबाळ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडये बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. ह्या वेळार ओगेपणी सगळी आमची मागणी जेजूक उबारुया. आर्गां ताका दिवया, दिनवास ताका दिवया. तुजें काळीज जेजू वळखता, तुज्यो गरजो ताका खबर आसा. फकत विस्वास दवर आनी ह्याच विस्वासान माग सगल्या पासून. किरीत भाशेन काळजां बदलूंक मागुया. वेगवेगळ्या कारणांक लागून घडये आमच्या थोड्या भाव भयणांक भडकायिल्लीं आसात. वेगवेगळ्या कारणांक लागून थोडीं जाणां कडेन दुखोवल्लीं आसात. वेगवेगळ्या कारणांक लागून थोडीं जाणां रागवल्लीं आसात. तांची सगल्यांची काळजां बदल, तांकां शांत कर, देवाच्या मोगान भर. मोगडे जेजू, तूं सोर बरो, सगलें बरेपण तूं आमकां दिताय. आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान वस्तू तूं पळयताय. सकाळीं आमी उठ्ठा तेन्ना ते रातीक न्हिदोंक वयता ते मेरेन तूं आमकां राखताय. तूं रोजनार म्हजो दोनी खोरो. सगल्या काळजांत सोम्या हांवें नीज मोग करूंक गरजेचो तुजो. स्वार्थाक लागून म्हज्याच प्रश्नांनी बुडून म्हज्याच संवसारी मोनाक लागून घडये विसरता तुका सोम्या.
सायबा, बोर आमची काळजां तुज्या मोगान, उलपाय आमची काळजां एकामेकाच्या मोगान, आमचे भितरलो राग पयस कर, आमचे भितरली दुस्मानकाय पयसाय सोम्या, बोगसूंक आमकां करपा दी. आमची विकोटाय, आमच्या मनांत येतले दुसऱ्या सोबें राग, क्रोध वो आमी नश्ट करूंक तूं आमकां शिकय. म्हज्या देवा, तूं चड बरो, रोचनार म्हजो दोनी करो, सगल्या काळजांत निजमोग तुजो हांवें करूंक फावो. देवा, तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजे सुम्यास निच्यो करता तुका दिता. जायते फावटी घडी ह्यो वस्तू आमी म्हटल्या ते गायन आमी गायना, पूण आमची चाल जावंक ना. परतून एकदां भासायता हांव सोम्या, परतून एकदां म्हणटा हांव, देवा, तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. पाव आमकां सोम्या, खरेंच जावं तुज्या काळजा सारकें. दी आमकां सोम्या आसरो, दी आमकां तुजी कृपा. आमी तुजो आशिर्वाद घेतना खरेंच म्हजे देवा, तूं सूर बरो, सगल्या काळजान निजमोग हांवें तुजो करूंक फावो. सगळी आमची मागणी एक करून देवाक दिनवासून आनी आमकांच ताच्या हातांनी घालून बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मोच्या देवा, तूं सूर बरो, रोजनार म्हजो दोनी करो, सगल्या काळजांत निजमोग तुजो हांवें सदांच करूं
देवाची वाखाणणी आमी करुया. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें खूब पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें खूब पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव ओमळीक रोगोत, सदैव जावं जेजूचें खूब ओमळीक रोगोत, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू खूब पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्योंत आंकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्योंत आंकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारयेचे अनुदवोद कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण, सदैव जावं मारयेचे अनोदमोट कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्योन सुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं भाग्यवंत सुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय. सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय. देवा अर्गदिवुया, देवा दिनवासुया, देवा अर्गदिवुया, देवा दिनवासुया. आमचे जिवीत जावं दियेकी आभार आभार मानून तुझे करू प्रिधी सासनाक लेगीत ओद्रेक ओद्रेक ह्या काळजाचे. देवा अर्गदिवुया, देवा दिनवासुया, देवा अर्गदिवुया, देवा दिनवासुया, देवा दिनवासुया. Praise the Lord, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. praise the Lord. बरें दिसलें. आत्मो आमच्या काळजांत आसा. तुमी तर येनात जाल्यार तुमचे गवंडी आलतेले. गरज तुमी येवन दिसपटी न्हय पूण बुधवाराक दिसा तरी हें वर करूंक गरज. जायतो आमचो लोक आसा पूण येना. देव आमकां कशें ना कशें कितेंय तरी दाखयता तेन्ना आमी जागी जाता. देवाक दिनवासुया. ह्या वेळा खातीर आमकां ताणें बरे तरेन हो वेळ दिलो. आमचो पादिगार आयलो आनी आमचो वावर बरे तरेन जालो देखून सगल्यांक तुमकां देव बरी रात दिवं.